जेजू क्रिस्त आमच्या मदगात हजर आसा। म्हाका आनी तुका आपयलो जेजू क्रिस्त हांगासर आसा। आम्हा सर्वांक रचल्लो देव, आम्हा सर्वांक आपोवणे दिल्लो देव, आम्हा सर्वांक एकठांय केल्लो देव जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आमच्या मदगात आसा। आम्हा सर्वां खातीर क्रुसाचें मरण वयल्लो जेजू क्रिस्त, आम्हा सर्वां खातीर साल्वासांव दिल्लो जेजू क्रिस्त ह्या वेळार म्हज्या आनी तुमच्या मुखार आसा। ह्याच हुंड्याच्या रुपार जेजू क्रिस्त आमच्या मदगात हजर आसा। हो पवित्र वेळ थोडो वेळ देवा सांगता करसूचो। हो पवित्र वेळ आमी आमच्या देवाक सुमे जेजू क्रिस्ताक भेटसो। हो पवित्र वेळ आमच्या रचणारा सांगता थोडो वेळ करसूचो। हो जेजू क्रिस्त आमच्या मदगात आसा। ह्या सुमे जेजू क्रिस्ताक आमी नमान करया, आमी वंदुया, कित्याक तोच आमचो देव। Suave sacramenta amcam basam traulai tuji Deus alcançai amci पवित्र वेळ जेजू सांगत आमी करसीत आसतना मागया आमी ह्या पवित्र वेळार सर्गीयासच्या सर्व संत भक्तांचे हाजीरपण आमच्या मदगात। ह्या सर्व संत भक्तां सांगता जेजू क्रिस्ताक आमी महिमा आनी आराधन करूंक ह्या वेळार मागया आमी सर्गाराजांत आसल्या सर्व आन गुडव्यान आमच्या मदगात येवन रावूं। सर्गाराजात ते देवाच्या मुखार ताची स्तुती गितां गायतात। आज हो थोडो वेळ आमच्या मेळोन आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताक बहु वर्त्या मापान मान करूंक आमच्या सांगता सर्वांक आमी आपोवया ह्या वेळार मोरये मायेक, आमच्या सर्गींच्या मायेक आमच्या मदगात आमी सर्व तिजी भुरगीं तिच्या पुता जेजू क्रिस्ताक वर्त्या मापान आराधन करूंक, वर्त्या मापान मान दिवंक आनी होगळा भेटोवंक माई आमकां शिकय आनी आमच्या सांगाता राव म्हणून आमी मोरये मायेक मागया आनी आमच्या मदगात तिका आमी आपोवया आमच्या मदगात पवित्र आत्म्याक। हर एक मागणे जावन आसा शिकोवचे पवित्र आत्म्यान, हर एक मागणे करूंक उर्बा दिवची जावन आसा पवित्र आत्म्यान, आम्हा सर्वांक एकठांय करचें जावन आसा पवित्र आत्म्यान, आम्हा सर्वांक ताच्याच बोळान बरो देवा बापा लागीं आपण वरचें काम जावन आसा पवित्र आत्म्यान। ह्या पवित्र वेळार पवित्र आत्म्याक आमच्या मदगात आपोवया, पवित्र आत्म्याचे हाजीरपण आमच्या मदगात आपोवया। हो थोडो वेळ आमी जेजू सांगता करसीत आसतना जेजूक आमी आराधन करता आसतना मागया आमी पवित्र आत्म्या लागीं तुज्या देण्यांनी आनी फळांनी आमकां भर आनी हो थोडो वेळ जेजू क्रिस्ताक वर्त्या मापान फोवते रितीन आराधन करूंक आमकां शिकय। आमची काळजां आमची मोना त्या खतखत्या उर्बेन आमकां भर आनी जेजूक समर्पिल्ली जिण जिवंक आमकां शिकय म्हणून पवित्र आत्म्याक मागया आनी पवित्र आत्म्याक एक गीत आमी गावया। पवित्र आत्म्याक गीत गाता आसतना आमी मागया तस पवित्र आत्म्याचे बोड आमचे वयर पडो आनी हो थोडो वेळ जेजू क्रिस्त सांगता वर्त्या मापान आराधनार करसूंक पवित्र आत्म्याची सकत ह्या वेळार आमी मागून घेवया।
सकते आमकां राव तूं आमचे सोवे येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे सकते आमकां राव तूं आमचे सोवे तुझी विधीचे उदक सासनाक वाळची भुसवंदार आनी बुतीना सगळे तुसल तुझी विधीचे उदक सासनाक वाळची भुसवंदार आनी बुतीना सगळे तुसल येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे सकते आमकां राव तूं आमचे पवित्र तुका आमच्या काळजान तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं आमकां बापाक भोगूंक ससनाक बापाक भोगूंक ससना येवकार पवित्रत्म्या येवकार पवित्र तुका आमच्या काळजान तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं आमकां बापाक भोगूंक ससनाक बापाक भोगूंक ससना तुजी विधीचे उदक तुजी विधीचे उदक ससनाक वाळची जर ससनाक भुसवंदार आनी भूत देणार भुसवंदार आनी भूत देणार सगळे तुसलय सगळे तुसलय तुजी विधीचे उदक तुजी विधीचे उदक ससनाक वाळची जर ससनाक वाळची जर भुसवंदार आनी भूत देणार भुसवंदार आनी भूत देणार सगळे तुसले सगळे तुसले सोम्या जेजूच्या मुखार आमी आसा आमची पातकां सोम्या जेजूच्या मुखा मुळ दमतात आमची पातकी साल आनी पातकी जिणये निमती सोम्या जेजूचो प्रकाश आमच्या वयर फांकूंक आमच्या वयर पडोवंक अस्क जाता कित्याक आमची पातकां आमचे उणेपण म्हज्या आनी देवा मदलो संबंध मोडता म्हज्या आनी देवा मदलो संबंध आसना ह्या पवित्र साक्रामेंता पयलें आमी आमची पातकां आमी रडया आमचे देवातान बक्षणे आमी मागया नितळ काळसान तवळ देवाक आमी करचे आराधन देवाक पावतले आनी सोम्या जेजूक आमी वंदन करूंक फावो आमची आतां उलो जावन दे सोम्या आमकां बक्षी सोम्या आमकां बक्षी सोम्या आमकां बक्षी
तुझे तावन पयस जावन गेल्ल्या वेळार तुजेर भरवोस हांवें सांडल्या वेळार तुजेर हांवें राग केल्ल्या वेळार तू देवूस ना म्हणून हांवें चिंतल्या वेळाक म्हाका तुजी गरज ना म्हणलो हांकार हांवें दाखयल्याक हांवूच वर्ते म्हणलो मनभाव हांवें दाखयल्याक म्हजी ग्रेस्तकायच म्हजें सर्वस्व म्हणून चिंतल्याक म्हजी बुद्धवंतकाय सर्वस्व म्हणून हांवें चिंतल्याक म्हज्या लागीं सर्व आसा तुजी गरज ना म्हणल्यार चिंता पाटयल्याक परत आनी परत पातकांत हांवें पडुल्ल्याक जायते अवकाश तुवें दिल्यार तुजे तावन हांवें पयस पळोवन दवरल्याक तुज्या कुरपेच्या जरी लागीं येवन उदक हांवें पियेनातल्याक पातकाच्या कोणांत हांवें रावल्ल्याक मोगाच्या भावांनी भयणी ह्या वेळार आमी केल्ल्यो सर पातकां आमी जाणाव सोमे जेजूच्या मुखार आमी आमचे पाताक रडया जावंक पुरो आमी रागार आसा कोणाच्या विरोध जावंक पुरो म्हज्या पती लागीं पत्नी लागीं म्हजो संबंध बरो ना म्हज्या भावा लागीं भयण्या लागीं संबंध बरो ना म्हज्या शेजारच्या लागीं संबंध बरो ना जायते अडखळी म्हज्या कुटुंबांत आसात ह्या पवित्र वेळार सोमे जेजूच्या मुखार आमची पातकां रडया म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी आमी एक कांतार आमी गायता आसतना आमची सगळी पातकी जिवीत सोमे जेजूच्या मुखार आमी दवरया आनी मागया आमी सोम्या आमकां बोगस तुज्या मुखार उबे रावंक तुज्या मुखार दिपी घालूंक हांव फावो न्ही सोम्या कित्याक जायत्या पातकांनी हांव भरलां तुजी कृपा हांव आशेता सोम्या पूण म्हज्या पातकां निमती हांव तुजे तान मस्त पयस आसा सोम्या मागया आमी सोम्या लागीं म्हजे वयर कृपा तूं दी सोम्या म्हजें पातकी जिवीत सांडून तुज्या लागीं येवच्याक आनी सर म्हजी पातकां बोगस एक नवें जिवीत हांवें प्रारंभ करच्याक म्हाका कृपा दी म्हणून आमी मागया आनी सांगत आसा हें गीत आमी गावया Vătau n-au sărpăi sorlo Atau patieta Patkancha vatani sărgulo Somya gara patieta Devau n-au sărpăi sorlo पाटियेता पातकाच्या वाटांनी सडगुलो सोम्या घरा पाटियेता घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटी येता घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटी येता होगडायली हांवें मोलादीक वर्सां आता हांव फाटी येता दोळ्यांनी म्हज्या भरून दुखां सोम्या घरा फाटी येता होगडायली हांवें मोलादीक वर्सां आता हांव फाटी येता दोळ्यांनी म्हज्या भरून दुखां सोम्या घरा फाटी येता घरा येता
परतून साडून वेसोना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात सोमिया हांव पाटी येता करा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात सोमिया हांव पाटी येता सोमियाच्या मुखार आमी आसां सोमी जेजू क्रिस्त आमकां स्वीकार करता हर एकलो मनीस पातकार अडोन जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आयिल्ल्या हर एकल्या व्यक्तीक तो वेंगून धरता ह्या पवित्र वेळार आमकां समी सोम्या जेजूक समर्पिया नितळ जावन ताच्या मुखार आमी रावल्या पातकार अडोन आमी ताच्या मुखार रावल्या आनी पाटी आमकां वसोंक नाका सोम्याच्या सांगाता चिपकून आमकां रावोंक जाय सोम्याक आमकां आमी समर्पिया ह्या वेळार हांवें सांगले उपरांत हिंस मागणे तुम्ही रिपीट करची सोम्या जेजू हांव जावन आसा तुजो साकोर सोम्या जेजू तुवें म्हाका रचलाय तुवें म्हाका पोसलाय तुज्या स्वरुपाचो आनी सरक्याचो जावन म्हाका तुवें रचलाय म्हजी राखण करच्याक राखण बुडव्याक म्हाका तुवें दिलाय सोम्या जेजू हर एका वेळार हांव पडुल्ल्या वेळार तुजे तावन पयस गेल्ल्या वेळार तूं म्हाका सोदून येताय सोम्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू तूं जावन आसाय म्हजो देव म्हजो रचणार म्हजो सर्वस्व तुजे विणे कितेंच म्हाका नाका सोम्या जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र वेळार हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता सोम्या जेजू म्हजी कूड तुका समर्पिता म्हजे कुडीचे सर्व अंग तुका हांव समर्पिता म्हजे कुडीचे सर्व अंग तुजी होगळाप गावंक तुजी स्तुती गावंक आनी तुजी महिमा वाखाणूंक म्हाका फावो कर सोम्या जेजू हांव म्हजो आत्म तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुकाच समर्पिल्लो म्हज्या आत्म्यांत तूं वस्ती कर जेजू म्हज्या सांगाता सदांच राव जेजू सोम्या जेजू हांव म्हजो स्पिरीट तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हजो स्पिरीट मजबूत कर तुझ्या हाजरपणान पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी पवित्र आत्म्याच्या फळांनी म्हज्या स्पिरिताक बर सोम्या जेजू म्हजो जीव तुका समर्पिता म्हजी आस्त बदीक तुका समर्पिता म्हजे कुटुंब तुका समर्पिता म्हजो पती तुका समर्पिता म्हजी पतीण तुका समर्पिता आमची भुरगीं तुका समर्पिता आमचें काम तुका समर्पिता आमची भूमी भाटां तुका समर्पिता सोम्या जेजू जें कितें म्हजें आसा तें सर्व तुका हांव समर्पिता जें कितें म्हजें आसा तें सर्व तुजेंच सोम्या सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर
सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर तुझ्या सांगात रावोंक तुका चिपकून रावोंक म्हाका फावो कर तुझे तावन केदींच वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर ह्या गिता मुखांतर आमकां सुमे जेजूक समर्पिया कित्याक सुमे जेजू जावन आसा सर्वस्व आनी सुमे जेजून आमकां स्वीकार केलें तर ताज्या की व्हड संतोष आमकां खंयचोच ना सुमे जेजूक आमी समर्पिया
सोम्या जेजूच्या मुखार आमी आसा जायती आजापां जायतें बरेंपण सोम्या जेजून आमकां केलां हो वेळ सोम्या जेजूक अर्गां दिवचो आमचे हात आमी उसावून धरया आमची जबाब जावं दी अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू म्हजो देव तूं जाल्ल्याक म्हजो राय तूं जाल्ल्याक म्हज्या खातीर मनशाचें रूप घेवन आयिल्ल्याक म्हज्या खातीर मनीस जावन जल्मल्ल्याक म्हज्या खातीर कुर्साचें मरण स्वीकार केल्ल्याक म्हज्या खातीर कश्ट तुवें वारयल्ल्याक म्हज्या खातीर निंदा तुवें स्वीकार केल्ल्याक म्हज्या खातीर कश्टांचो तो दूख तुवें ववयल्ल्याक म्हज्या खातीर कांट्याचो मुकोड स्वीकार केल्ल्याक म्हज्या खातीर निंदा तुवें स्वीकार केल्ल्याक म्हज्या खातीर कुर्साचें मरण तुवें स्वीकार केल्ल्याक म्हज्या खातीर सल्वसांव तुवें दिल्ल्याक आमकां सर्गीची दारां उक्तीं केल्ल्याक साक्रामेंताद्वारे कुरपेचो शिवर तुवें ओतुल्ल्याक देवा बापाक आमचो बापूय जावन आमकां दिल्ल्याक आमचे वयर पवित्र आत्म्याक धाडिल्ल्याक आमचे वयर पवित्र आत्म्याच्या बोळान तुवें भरिल्ल्याक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरिल्ल्याक पवित्र आत्म्याच्या फळांनी तुवें आमकां भरिल्ल्याक आमच्या खातीर तुवें शिकयल्ल्याक फावो ना तरी आम्हा सर्वांक तुवें आपयल्ल्याक आमची सर्व मागणी तुवें स्वीकार केल्ल्याक आमकां बरें कुटाम तुवें दिल्ल्याक आमकां बरो पती तुवें दिल्ल्याक आमकां बरी पतीण तुवें दिल्ल्याक आमकां बरी भुरगीं तुवें फावो केल्ल्याक आमची दुखां तुवें पुसल्ल्याक मागले उपकार तुवें आमकां दिल्ल्याक भुरग्यांक शिकूंक बरी मोत दिल्ल्याक जाणवयाच्या देण्यांनी तुवें तांकां भरिल्ल्याक बरें काम तुवें आमकां फावो केल्ल्याक शांतीचें बरें कुटाम तुवें आमकां दिल्ल्याक तुज्या सांगाता रावंक आमकां तुवें फावो केल्ल्याक हे कुटाम जावन एकठांय रावंक आमकां बेसांवां दिल्ल्याक मोगाच्या भावांनी भयणी जायती मागणी आमी देवा मुखार दवरली जायते फावटी देवान आशिर्वादांनी आमकां भरलां ह्या देव मंदिरांत हर एका ब्रेस्तार आमी येता रजा आसल्या वेळार येवन हांगा मागणें करता बाळोक जेजू आमकां बेसांव दिवं दी म्हणून आनी जायती बेसांवां आमकां लाभल्यांत मोगाच्या भावांनी भयणी आमी एक गीत गावया आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक आमी अर्गां दिवया आमचे वयर देवान ओतल्या सर उपकारांक देवाक आमी अर्गां दिवया सांगात आमी गावया आनी सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या मोदगात आसा तो खंय पयस ना मोगाच्या भावांनी भयणी आमच्या मोदगात जिवंत जेजू क्रिस्त जिवंत देव त्रिंदा दिसो दुसरो मनीस आमच्या मोदगात उबे रावला सुमया ह्या सुमे जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया आनी ताका स्तुती जावन अर्गां जावन ताका आमी गीत गावया सर्व उबी रावया सुम्याक थाळयो पेटोवन आमी सुम्याक अर्गां दिवया ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ
ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ स्तोत्र देवा येशू देवा. हात आमचे उबारूया. या सुमे जेजू क्रिस्ताक हर गांदिवचो वेळ हो. हर गां तुका सुमी आ जेजू, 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 हर गां तुका सुमी आ जेजू. होगळप तुका सुमी आ जेजू, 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 होगळप तुका सुमी आ जेजू. वंदन तुका सुमी आ जेजू, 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 वंदन तुका सुमी आ जेजू. जय जय तुका सुमी आ जेजू, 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 जय जय तुका सुमी आ जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 प्रत्येक जाऊन आमची पिडा शिडा देवाच्या मुखार दवर सो वेळ देवा तावन बरेपण घेवसो हो वेळ आमची पिडा शिडा ह्या वेळा देवाच्या मुखार आम्ही दवरया देवाच्या मुखार आम्ही दवरया आमच्या मोतीक समाधानातले विषय वा पिडा शिडा जावंक पुरो आमकां न्हीद पडना जायते खोटे आलोचना आमच्या मोतींत भोवन आसात जावंक पुरो हांव डिप्रेशनार आसा सुसायडाची टेंडन्सी सुसायड करचे म्हणल्यार चिंता म्हज्या मोतींत भोवन आसा जावंक पुरो हांव कठीण तकलेक संबंद जाल्ली पिडा शिड्यांत आसा जावंक पुरो म्हाका तकलेंत ट्युमर आसा वा दुसरे खंयचे तकलेक संबंद जाल्ली पिडा शिडा जावंक पुरो तकली पडाफोड हर एका वेळार सोम्याच्या मुखार आमी दवरया आमची सर्व पिडा शिडा मानसिक पिडा शिडा आमचे डिप्रेशन आमचे कष्ट वा कसलेय पाड चिंता ह्या वेळार जेजूच्या मुखार आमी दवरया आपड जेजू म्हणून जेजू लागीं मागया जेजू हांगासर आसा आमच्या मोदगात आसा मागया आमी त्या खऱ्या भावार्थान बरवशान जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आमकां आपडता आनी आपडून आमकां गूण करता म्हणून आमी मागया आनी जेजूचे बेसांव आमच्या वयर आमी मागून घेवया असल्या पिडे शिडतावन आमी पयस वचाक देवाचो आशीर्वाद आमी मागया आपड जेजू दैवीक सत्तेन तुझ्या आपड जेजू दैवीक सत्तेन तुझ्या आपड जेजू सोम्याच्या मुखारात आमी दवरया आमच्या तोंडाक संबंद जाले पिडा शिडा जावंक पुरो आमकां प्रॉब्लेम आसा तोंडाक संबंद जाले पिडा शिडा जावंक पुरो माउथ कॅन्सर ओरल कॅन्सर जावंक पुरो आमच्या ताळ्याक वा घुमटेक संबंद जाली पिडा शिडा आसा जावंक पुरो आमच्या पप्सांक आमच्या खंयची पिडा शिडा आसा उस्वास काडूंक कस जाता लंग्सांक संबंद जाली पिडा शिडा आमच्या काळजाक संबंद जाले पिडा शिडा जावंक पुरो ब्लॉक आसात ऑपरेशन जायचे म्हूण सांगला वा आमचे हार्ट वीक आसा हार्टाक संबंद जाले पिडा शिडेतान वळता हांव गुळी घेवन आसा वा दुसरे खंयचे ऑपरेशन हांवें केला ह्या पवित्र वेळार जेजूक आमी मागया जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आमची ही सर पिडा शिडा कांड उडोवच्याक आमी मागया आनी देवाचे बेसांव आमचेर पडच्याक देवा सुमे लागीं मागया आपड आमकां तुज्याच हातांनी अमोलीक रक्तांत आमकां आपड आमकां गूण कर म्हणून आमी मागया आपड जेजू दैवीक सत्तेन तुझ्या आपड जेजू गूण कर जेजू दैवीक सत्तेन तुझ्या गूण कर जेजू ह्या वेळार आमी मागया प्रत्येक जावन स्त्रियाक संबंद जाले पिडा शिड्या खातीर आमी मागया जावंक पुरो ब्रेस्ट कॅन्सरांत वळवळून आसात वा युट्रसाक संबंद जाले पिडा शिडा थोड्यांक फेलोपियन ट्युबाचे पिडा शिडा वा थोड्यांक म्हयन्याच्या विशयान पिडा शिडा आसात स्त्रियाक संबंद जाली सौर पिडा शिड्याक आमी जेजूच्या मुखार दवरया आमी सर्व त्या आवयतावन आयिल्ल्या आमची सर हांगासर आसल्या सर आमच्या भयणीक
आमच्या आवय भाशे आनी भयणे तशें पातयोन जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी दवरया आनी जेजू क्रिस्ताक ताका आमी समर्पया. असले खंयच्याय स्त्रीपणाच्या पिडेशिडेन तांणी वळवळोन आसात तर सुमे जेजूची कृपा ह्या वेळार तांचे वयर वाळोवच्याक. सुमे जेजूचे बेसांवां ह्या वेळार तांचे वयर वाळोवच्याक आनी सुमे जेजूची गूण करची सकत ह्या वेळार तांचे वयर वाळोवच्याक आमी मागया. आनी जेजू क्रिस्त लागी मागया सोम्या आपड तांकां ह्या पवित्र वेळार आनी तांकां गूण कर आनी सौर पिडेशिडेन तांकां बरें कर म्हणून आमी मागया. आपड जेजू, आपड जेजू, दैवीक सत्य, आपड जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सत्य, गुण कर जेजू. ह्या वेळार आमी मागया आमच्या पोटाक समजलेली पिडा शिडा जावंक आमकां प्रॉब्लम आसा आमच्या लिव्हराचे इंटेस्टायनाचे प्रॉब्लम जावंक सुमार जाण जिरवणेच्या पिडे शिडेन तावन कश्टोन आसात. गॉल ब्लॅडरचे प्रॉब्लम आसा, उस्वास काडूंक कस जाता वा दुसरे खंयच्याय पोटाक समजलेली पिडा शिडा जावंक पुरो किडनीचे प्रॉब्लम सुमे जेजूच्या मुखार आमी दवरया आनी सुमे जेजू लागीं मागया. ह्या पवित्र वेळार सुमया आपड आमकां आनी गूण कर. ह्या वेळार सुमे जेजू हांगासर असले सर पिडे सांग तुका हांव समर्पण आसा. सुमया तुजी कृपा ह्या वेळार सर आमच्या भावांचेर आनी भयणीचेर वाळोवन दी आनी सौर पिडे शिडेन वळवळोन आसता आमच्या भावांक आनी भयणीक सुमया तुजी कृपा जावन दी एक बदलावण. सुमया तुजे बेसांव तांचे वयर ह्या वेळार पडो आनी सौर पिडे शिडेन जावन तांकां गूण कर. सुमया आपड ह्या वेळार सर आमच्या भावांक आनी भयणीक आनी तुज्या कृपेची वाळ तांच्या वयर तांच्या कुडीचेर तांच्या आंगारी वाळोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी जेजू क्रिस्त असो तो टच द हिलिंग टच ह्या वेळार आमच्या वयर पडोवन दी म्हणून मागया. आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आपडता. ताजी दैवीक सकत हांगासर वाळोवन आसा, ताजी गूण करची सकत ह्या वेळार हांगासर वाळोवन आसा. अनुभव करा जेजूची दैवीक सकत तो गूण करनासा. साबार जाणांक ह्या वेळार तो गूण करनासा. जेजू क्रिस्त असो तो प्रभाव आमच्या वयर पडोवन दी. गूण कर आपड जेजू, गूण कर जेजू. आपड जेजू, आपड जेजू, दैवीक सत्य, आपड जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सत्य, गुण कर जेजू. सुमे जेजूच्या मुखार आमची सर वैयक्तीक प्रार्थना आमी दवरया. जायती जाणां कामाच्या सोदण्यार आसात, थोडी बरी सैरीक मेळोवंक मागोवन आसात. थोड्यांक भलायकेचे देणे जाय, थोड्यांक बरें घर जाय, चिंतले येवजण जावंक जाय, कुटुंबांत शांती समाधान जाय. भुरग्यांचे देणे मागोवन सुमार जाणां तुमी आयल्यात. जावं आमच्या घरांत आमची आवय बापूय वा दुसरी कोणी पिडे शिडेंत आसात, कश्टांत आसात, तांच्या खातीर आमी मागता. जेम्स मिनेजस म्हणल्यार चेकल्याची सर्जरी आतां जावन आसा, ताज्या खातीर आमी मागया. देवाचो कृपा ताजे वयर वळोवच्याक आमी मागया. सौर आमची पिडेस्त भाव आनी भयणी आस्पत्रेन कोण आसात, उतार प्रायरान घरा आसची, तांच्या खातीर आमी मागया. देव तांच्या दैवीक सक्तेन ही आमच्या सर भाव आनी भयणीक बरें करून दी. आमी मागल्लें एक बरें जिवीत आमकां जिवची कृपा तो दिवन दी. बरी सैरी कोण मागोन आसात, आशेन आसात, तांचे वयर विशेष रितीन आमी मागया. ह्या वेळार जेजू क्रिस्त ताच्या दैवीक सक्तेन तांकां एक बरें लायफ पार्टनर दिवंक दी म्हणून आमी मागया. आमचे कितें वैयक्तीक कारण आसात, वैयक्तीक मागणी आसात, सुमे जेजूच्या मुखार आमी ह्या वेळार दवरया आनी बेसांव घेवंक आमी तयार जावया. सर्व आमी दिपी घालया. ह्या देवडा साक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गायत आसतना देवाक आमी वाखाणुया, ताका अर्गां दिवया. आमचे सर्व कश्ट, सर्व अभिप्राय, सर्व आमचे मागणी ताज्या मुखार आमी दवरया. देवाचो सुमे जेजू क्रिस्त असो दैवीक स्पर्श आमी जोडया, ताजे बेसांव आमी जोडून घेवया. ये देवोडा साक्रामेंता सत्संगमा
देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमचेर घाल व्हडले कुरपेसर, वेंगेन तुझ्या सदां सांबाळ दवर. बेसांव आमचेर घाल व्हडले कुरपेसर, वेंगेन तुझ्या सदां जुबलेवाच्या या वर्षा बाळक जेजूचे वार्षिक फेस्त आचरण करचे संदर्भी आम्ही एक महत्वाकांक्षी अपूर्वचे योजन मांडून हाडले. ते जावन आसा आमचे संगीत हातून चलो, आमचे फाटल्यान रावतू राखून दवरूं. हे जेजू बाळका नमन तुका. बाळक जेजूच्या भक्तिकानो तुमकां नमस्कार. जुबलेवाच्या या वर्सा बाळक जेजूचे वार्षिक फेस्त आचरण करचे संदर्भी आम्ही एक महत्वाकांक्षी अपूर्वचे योजन मांडून हाडला. ते जावन आसा तुमकां हांगासर दिसचे प्रमाणे जुबलेवाच्या वर्सा दुबळ्या कुटुंबाक गरबांचे योजन. आणि ह्या योजने मुखांतर सुमार 10 ते 12 लाख खर्चार एका दुबळ्या कुटुंबाक सगळे घर बांधून दिवचे योजन आम्ही आसा केला. हे योजन बाळक जेजूच्या पुणशेताचे म्हणताना बाळक जेजूच्या भक्तिकाचे तशेंच जेजूचे ल्हानफूल सांत तेरेज हिका सांतीन म्हणपा सारन 100 वर्सां समचे संदर्भी 100 दुबळ्या भुरग्यांक स्कॉलरशिप प्रोग्राम आसा केला. एका भुरग्याक 10,000 लेखान सुमार 10 लाख रुपये खर्च लागतात. हे बाळका जेजूच्या भक्तिकाचे एक योजन असता. तुम्ही जर मोठो आधार दिलो खंडी जावन ही दोन्ही योजना आमकां या वर्साक जारी हाडूंक साध्य जाता. एकल्यान एका भुरग्याक स्कॉलरशिप दिवं येता, दोगांक तेगांक चौगांक अशें आमी सांगाता हात मेळयलो जाल्यार हे योजन जारीक हाडूंक साध्य आसा. तशेंच गरबांच्या ह्या योजनाक जर एकलो आपूण वण्टीक स्पॉन्सर रावता, टॅरेसाक स्पॉन्सर रावता, जनेलांक स्पॉन्सर रावता म्हणून मुखार आयले जाल्यार हे एक योजन अपूर्बायेचें जुबलेवाच्या वर्साक एका दुबळ्या कुटुंबाक आसरो दिवचे. तर तुम्ही गळाई करतात कित्याक खंडी जावन तुमचें तें उदार मन आसतलें आनी हें उदार मन दाखोवंक हो एक अवकाश बाळक जेजूचें पुणशेत कर्णदिते आसा. तर हांगासर सकयल दिल्ल्या नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा आनी तुमकां सकट विवर आमी फुडें दितले. हांव देव बरें.